आमच्या सुमिया जेसू क्रिस्त ते भोव मोगाचेरो भोव अपुरबेचो नवो दीस देवान आमकां दिला. सांती सेमत्रिंदादीक मान करून ह्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जो कोण म्हाका मान दिता ताका हांव मान दिता म्हणून सर्वेस्पर देव बसयता. सामुएलच्या बुकांत पयल्या बुकांत अध्याय 2 ओळ 30. फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 2 वर्स 30. Those who honor me, I shall honor them. बोपय सक्रामेंतां सुमिया जेजूक आमी स्वागत करया. ताका मान दिवया. ताची स्तुती करन ताचे आराधना आमी करया आनी तो आमकां मान वैभव आनी महिमा फावो करतलो. गावयान तें गीत आराधनाचें A19 A19 पान नंबर 20 आनी 9. आमच्या दैवी गायना बुकांत पेज नंबर 29 20 आनी 9. देवा बापा आराधन करता. जेजू सोमयाक आराधन करता. पवित्र आत्म्याक आराधन करता. देवा बापा आराधन करता. तिंबीर पोडो नमस्कार करता. देवा बापा आराधन करता. तिंबीर पोडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या सर पदवेदार आराधन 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 तुका देवा बापा. सोम्या आराधन करता. साष्टांग पडो आमी सर पडता. जेजू सोम्या आराधन करता. तुझे समोर आमी सर पडता. आमच्या काळजांनी रास करतेल्या सर्वंदर आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. बापाचे आणि जमिया जेजूची आराधन कर. पवित्र आत्म्यान आमी अभिषेक्त जावया. देवाच्या हजरपणात आमी प्रवेश जावया. सर्वेस्पर देवाच्या सिंहासना मुखार आमी उबे रावया. थंयसर सरपडोन आमी नमस्कार करया. सांती सेमत्रिंदादीचें जिवीत आमचें घर घेवया. आमी त्या सरपदवीदार देवा थंय आनी सरपदवीदार देव आमचे थंय एक जावं दी. सारको नितीवंत संबंध एकवट आमचो जावं दी. देवाची हरी एक आशिर्वाद आनी बेसांव आमच्या जिवितांत तुमच्या जिवितांत ती व्हाळोन येवन दी. आत्म्या आराधन करता. साष्टांग पडो तुका वंदिता. पवित्र आत्म्याक आराधन करता. साष्टांग पडोन
हालेलुया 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 अर्गान तुका वकळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 अर्गान तुका वकळाप तुका जय जय तुका हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या सर्वेस्पर देवाच्या हाजरपणांत आमी आयल्या आनी सकाळींच्यो अपुर्बेच्यो घडयो आमी देवाच्या हाजरपणांत आमी करसून आसा ह्या वक्ता देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं व्हडा मोगान उलयता इजाया प्रवादीच्या बुकांत 50 आनी 7 अध्यायांत 18 बोलीर आयजाया चॅप्टर 57 वर्स 18 तांणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो तांकां आनी तांचे पासत दूख भोगतेल्यांक हांव बुजवण दितलो प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तांणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो तांकां आनी ताचे पासत दूख भोगतेल्यांक हांव बुजवण दितलो हांवें धरलेली वाट सर्वेस्परा देवा तुवें पळयल्याय तूं म्हाका बरो करतलोय तूं म्हज्या पिडेस्तां बरो कुटुंबातलोय म्हाका आनी म्हज्या पासत दूख भोगतेल्यांक तूं बुजवण दितलोय पिडेस्तांच्या पिडे वरवीं तांच्या कुटुंबाच्यांक तांच्या मोगाच्यांक वर्तें दूख जाता वर्ती खंत जाता वर्ती बेजाराय जाता वर्तें निरासपण जाता वय समिया जेजू तूं आमकां बरें करताय आमचें शिकप बरें करताय आमचें बिझनेस बरें करताय आमच्या शेता भाटांत तूं बरें करताय आमकां बरें बेळें फोव करताय आमची येवजण्यो बरें करताय तूं आमचे येवजणे तूं सुफळ करताय आमच्या जिवितांत तूं आमकां यशस्वी दिताय जैत लाभयताय उदरगती दिताय प्रगती दिताय ग्रेस काय दिताय मान आनी वैभव दिताय तूं आमकां बुजवण दिताय तूं आमची दुखां पुसून काडताय आमचे निर्भागपण पयस करताय आमकां आशिर्वादां वयर आशिर्वादां दिताय संतोष आनी उल्हास दिताय आनंद आनी महिमा दिताय तुका जावं अर्ग आनी होगळाप सासनाच्या सासनाक वय मोगाचें नांव सर्वेस्पर देव परतून म्हाका तुका बसयता झेरेमाया प्रवादीच्या बुकांत अध्याय 30 ओळ 17 झेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 17 हांव तुमकां परतून बरी भलायकी दितलो आनी तुमचे घाय हांव बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर कित्याक तुज्या दुस्मानांनी तुका हें नांव दिलां ही सोडलेली सियोन कोणूच तिची पर्वा करिना प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हांव तुमकां परतून भलायकी दितलो आनी तुजे घाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर कित्याक तुज्या दुस्मानांनी तुका हें नांव दिलां ही सोडलेली सियोन कोणूच ताची पर्वा करिना सर्वेस्परा देवा तूं म्हाका परतून बरी भलायकी दितलोय म्हजें निर्भागपण पयस करतलोय म्हजी खंत बेजाराय पयस करतलोय म्हजें निरासपण पयस करतलोय ह्या पिढे वरवीं हांव मरचो ना हांव नाश जावचो ना म्हाका कितेंच उणें पडोंक तूं सोडचो नाय ही पिडा तूं गूण कर नवी बरी भलायकी म्हाका दिताय म्हजे घाय तूं गूण करताय म्हजे कॅन्सर म्हजे तावन पयस करताय म्हजे हर एक पिडेची लक्षणां म्हजे तावन पयस करताय म्हज्या हाता पांयांक बोळ भलायकी दिताय म्हज्या मती उजवाड दिताय म्हाका बरी जिरवण फाव करताय म्हजे रगत बऱ्या भलायकेंत आसा करताय म्हज्या कुडीचे विश्वे नव्यान तूं रचन करताय म्हज्या दुस्मानांनी म्हाका म्हजे खेळकुळां केल्यांत म्हज्या विशयांत वायट चिंतलां हांव नाश जातलो म्हण चिंतलां सगळ्यांनी म्हाका सोण घालां सर्वेस्पर देवानंस म्हाका सोण सोडला म्हणून सगळे सांगता तरी तूं सर्वेस्परा देवा तूं म्हज्या पक्षान आसाय तूं म्हजो मोग करताय कोणेय म्हजी पर्वा करिना जाल्यार तूं म्हजी पर्वा करताय कित्याक तूं तो सर्वेस्पर म्हाका बरो करचो निर्गमान बुकांत 15व्या अध्यायान 20 आनी 6 वळीर एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 26 सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तो सर्वेस्पर तुमकां बरो करचो यहोवा राफा यहोवा रफिका हांवूच तो पळय मोगाच्यान देखून भावार्थान आनी विस्वासान आमी म्हणया कित्याक हांव तो सर्वेस्पर जो तुमकां बरें करचो
वै सर्वेस्परा देवा सम्या जेजू तूं आमकां बरो करचो देव यहोवा राफा यहोवा रफिका राफाएल गूण करचो देव वैज जांचो वैज तूं जावन आसाय सगळ्या संवसारार वरती अजापां विजमितां करन तूं पिडा गूण करताय तर हांव तुका अर्गां दितां हांव तुका होगळाप दितां हांव तुजी स्तुती गायतां देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्या महिमा म्हणून आमी संतोषान उल्हासान देवाक अर्गां होगळाप दिवन ताची स्तुती करून ताचें आराधन करया B20 ऑन पेज नंबर 45 40 आनी 5 पान नंबर 45 देवा पापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा एक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा व्हडा संतोषान वर्त्या दळबारान व्हडा संतोषान वर्त्या दळबारान देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा केदां वर्तें भाग आमचे आन बडव्या सवय सांता भक्तां सवय देवा घर गान होगळाप दिवन ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गेचो अनुभव आमी जोडचें मोगा माई पासान खऱ्या भावार्था मोगा माई पासान वर्त्या जेजू सम्याक होगळी कुसान करया महिमा जेजू सम्याक होगळी कुसान करया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा मधुर संगीतान रंगीन गायनान पवित्र आत्म्याक हर्षून आमी दिवया महिमा मधुर संगीतान रंगीत गायना मधुर संगीतान रंगीन गायना पवित्र आत्म्याक हर्षून आमी दिव्या महिमा पवित्र आत्म्याक हर्षून आमी दिवया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा हालेलू हालेलुया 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 अर्गां तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया अर्गां तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 भोव मोगाच्या नखालच्या दिसा हांव एका कुटुंबाक गेलो त्या घरांत एका पिडेस्तिनीची भेट करूंक आसली त्या घरच्यांनी म्हाका आपोवन व्हेलें त्या घरांत दोगां प्रायवंत आसात ती प्रायवंतां तरी सदांय दैवीक रेत्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान ती टीव्हीचेर पळयतात मात न्ही ते परतून परतून ती पळयतात आनी तांतूं वांटो घेता आसतना ती खोंत काणयेन खोंत असो तेर्स करतात दैवीक असो तेर्स करतात वय बोपोई सक्रामेंत येता आसतना दोळे दांबून बोपोई सक्रामेंता समोर आसा म्हळ्यार तसल्या अनुभोगान देवा घर आनी होगळाप दितात आनी तेंच म्हणटात त्या वरवीं कितलीं आशिर्वादां बेसांवां तांकां मेळ्ळ्यां तांच्या शेजारच्यांक मेळ्ळ्यां कुटुंबाच्यांक मेळ्ळ्यां तांकां पिडा आयिल्ल्या वेळार तांणी देवाक उलो मारला आनी देवान तांची पिडा गूण केल्या म्हूण संतोशान आनंदान साक्ष दितात मात न्ही कोणाकी काम नासल्या वेळार मागल्या वेळार बरें काम मेळ्ळां
भुरग्यांचे देणे नातल्या खातीर मागल्या वेळार भुरग्यांचे देणे लाभलां. व्यापार वहिवाटान नश्ट या रीण अनुभव केल्ल्या वेळार, या गिरायक उणें जाल्ल्या वेळार, भावार्थान विस्वासान आराधन करून देवाक उलो मारल्या वेळार बिझनेस बरें जालां, गिरायकी वाडल्यात, चड ग्रेस काय आनी चड समृद्धी, चड प्रगती जाल्या. भुरग्यां खातीर मागता आसतना भुरगीं परिक्षेन बरे मार्क्स काडल्यात, मात न्ही डिस्टिंक्शन आनी ताचे की चड बऱ्यांतले बरे मार्क्स काड बरो फुडार आसा जाला. जायती आशिर्वाद आनी बेसांवां आनी जोण घेतल्या देखून व्हडा संतोशान सर्वेस्पराक ते साक्ष दितात. एलिझा डिसोजा म्हणल्याक गॉल ब्लॅडर स्टोन आसले, दाक्तरांनी आशा सांगली हाय डायबिटीस आसलें, तिचे किडनी तितले फंक्शन करनात आनी देखून दाक्तरांनी दुबाव उसारलो, सर्जरी सक्सेसफूल जाता की ना म्हणून. पूण बोपोय सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं मागता आसतना समिया जेजून तांचेर आशिर्वाद घाल. त्या प्रायवंत लगभग 80 वर्सां उतरल्यान तिका, जाल्यार ती सर्जरी बऱ्या तरान जाली, वखदां बऱ्या तरान वय तिचेर प्रभाव घालूंक लागली आनी ती संपूर्ण तरान ती बरी जाल्या देखून ती देवाक काळजांतान अर्घ आनी होगलाप दिता. आनी एकलो भाव म्हणटा ताका लंग्सान कॅन्सर आसलें आनी तें सगळ्यांतल्यान स्प्रेड जाल्लें आनी तो म्हणटा आतां तो एक कॅन्सर सर्वायवर, देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. तो म्हणटा दैवी कलोरेत्र मंदिरांत येवन ताणें मागणें केलें आनी थंयसर देवान ताचें मागणें आयकलें. हर एका शनवारा म्हळ्यार पर्यंत तो रेतेरीक येतलो, मागण्याक येतलो आनी मात न्ही आतां जाल्यार घरांत सदांय तें आराधन आनी मिसाचें बलिदान तो पळयता आनी थंयसरच ताच्या घरांत रुमांत दिंबियेर पडोवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाचें आराधन करता. हय मोगाचें देवाचें आराधन करता आसतना आमचेर देवाचीं आशिर्वादां बेसांवां देवान येतात. सामुएलीच्या पयल्या बुकांत 2ऱ्या अध्यायान 30व्या बडीर 1 सॅम्युएल चॅप्टर 2:30 सर्वेस्पर देव म्हणटा, जो म्हाका मान दिता ताका हांव मान दितां, पूण जो म्हजो तिरस्कार करता तो लजेक सांपडटलो. जो म्हाका मान दिता ताका हांव मान दितां. मोगाचें सर्वेस्पर देवाक लागीं सरोंक एकच आमकां वाट देवान दिवची. आमी ताका मान दिवचो, आमी ताका महिमा दिवची आनी आमी ताका होगळसूंचें, ताची स्तुती करची. कित्याक आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन ताची स्तुती करता आसतना ताची महिमा बिलकुल सोडना. मोगाचें ताजी महिमा बिलकुल सोडना, कित्याक ताजी महिमा इतली व्हरती की आमी कितले जिणीभर ताका अर्घ आनी होगलाप दिवन ताची स्तुती केल्यार मोगाचें तें कांयच न्ही. तरी ताका अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना मोगाचें आमींत समियाच्या एकवटांत आमी वाडटा आनी सडटा. देव आशेता हांवें आनी तुवें सर्वेस्पर देवा लागीं लक्षिलो मोगाचो एकवट जोड आमी जियेजय म्हणून. देखून जेरेमिया प्रवाच्या बुकांत 7व्या अध्यायांत 20 आनी 3 वळीर तावन आमी वाचता. प्रॉफिट जेरेमिया चॅप्टर 7:23 ऑनवर्ड्स सर्वेस्पर देव व्हडा मोगान म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता आनी म्हणटा, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्या. म्हणजे मोगाचें देव आमचो सर्वेस्पर देव जावंक आशेता, आमच्या मोगाचो देव आमचो जावंक आशेता आनी तो आमकां ताची परजा करून घेवंक आशेता, ताची भुरगीं करून घेवंक आशेता, ताच्या एकवटांत आसलेल्या तसल्या करून घेवंक आशेता. देखून सुमी जेजू देवाचो सपूत ह्या संवसाराक आयिल्लो व्हडा मोगान आमच्या लागीं उलोवन म्हणटा, हांवूं सुद्दां बरो गवळी तुमी म्हज्या हिंडाच्यो शेळयो, हांवूं सुद्दां बरो गवळी तुमी म्हज्या हिंडाच्यो शेळयो. म्हजे बकरे म्हजे शेळयो म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां सरावा करतलो. वय सर्वेस्पर देव मोगाचें आमचो गवळी जावंक आशेता. आमी ताच्या हिंडाच्यो शेळयो म्हणजे आमी ताच्या गोपांत येजय, आमी ताच्या बोपयत काळजाक लागींच आसजय, आमी ताचे थंय एकवटान रावजय. देखून समी जेजू म्हणटा, हांव खरी दाखवाल आनी तुमी जावन आसात म्हजे फांटे, हांव खरी दाखवाल आनी तुमी जावन आसात म्हजे फांटे. म्हजे थंय एकवटान रावा, तुमी फळां बरी जातल्या, उरच्या तसलें फळ दितल्यात. हय समी जेजू थंय एकवटान आमी रावता आसतना मोगाचें आमच्या जिवितांत आमी उरच्या तसलें फळ आमी दितल्या. वय आनी त्या वरवीं मोगाचें धरेस्पर देवाक आमी साक्ष दितल्या. आमच्या जिवितांत हर तराची मान आनी महिमा आमी जावन घेतल्या. आमी हाती घेतिल्ले हर एक वावर सुपळ जातलो. वय आमच्या शिकपान तो मान आनी महिमा आमकां फोव करता. असो 12 जाणांनी वय हांगासर येवन साक्ष दिल्या. ह्या दिसांनी बरीचशे बरोवन आसात. बोर्ड एग्जाम 10व्याची भुरगीं आनी तशेंच PUCची भुरगीं विविध तरांचे सेमेस्टर एग्जाम्स फायनल एग्जाम्स बरोवन आसात. ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन मोगाचें शिकोवंक आसलेल्या वेळार वय उगडासाची सगत थोड्यांक उणें आसलेल्या वेळार आनी थोड्यांक जाणवाय आनी थोड्यांक गिन्यान उणें आसलेल्या वेळार आनी थोड्यांक परिक्षा येता आसतना भिरांत कावजीण येता, हात पांय कामतात, हर तरेची पिडा येतात आनी थोड्यांक एंग्जायटी डिसऑर्डर आसा आनी थोड्यांक मानसीक पिडा असले आनी मोगाचें येवन हांगासर ह्या भोव पवित्र जाग्याक देवाक उलो मारल्या वेळार देवान तांचें मागणें आयकून सर्गुक्तकान आशिर्वाद घाला. तांणी आशिल्ल्या बरी तांच्या परिक्षेंत पास जाल्यान मात न्ही
फर्स्ट क्लास, हाय फर्स्ट क्लास, डिस्टिंक्शन, हाय डिस्टिंक्शन, आनी थोड्यांक तांच्या कॉलेजींत, इन्स्टिट्युशनांत, थोड्यांक स्टेट लेवलार या नॅशनल लेवल रँक येवचे बरी, फर्स्ट रँक येवचे बरी, सेकंड रँक येवचे बरी, वय विविध तराचो मान आनी गौरव तांकां मेळचे बरी. थोड्यांक स्पोर्ट्सान सयत क्रिकेट खेळटल्यांनी वा या बॅडमिंटन, या टेबल टेनीस, या बास्केटबॉल, या फुटबॉल, या विविध तराचे खेळ खेळटल्यांनी मोगाच्यान हांगासर येवन मागले वेळा देवान तांचेर आशिर्वादा वयर आशिर्वाद घाला. देखून जेरमाया प्रवादीच्या बुकान 30 अध्याय 17 बळीर, जेरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17, सर्वेस्पर देव म्हणटा, हांव तुमकां परतून बरी भलायकी दितलो, हांव तुमचे घाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर, कित्याक दुस्मानांनी तुका हें नांव दिलां, ही सोडलेली सियोन कोणूच तिची पर्वा करिना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या न्हू आमच्या जिवितांत आमकां कश्ट नश्ट पिडा शिडा समस्या येता आसतना ह्या गूण जायनातली पिडा, ह्या पयस करूंक साध्य जायना तितले रीण, ह्या आर्थीक अडचणी आमकां येतना, ह्या कुटुंबा जिवितांत घोव बायलां मदें मनस्ताप झगडें येता आसतना, ह्या कितेंय सेज सामारा झगडें झूज जाता आसतना, जाग्याचे समस्या आसता आसतना आमकां अशें भोगता की आमी सोडून घालेली सियोन देवान आमकां सांडलां, मनशांनी आमकां सांडलां. आमचें म्हणलें कोणूच ना म्हणल्या बरी आमी निराश जातना देशस्वर जातना सर्वेस्वर देव म्हणटा, हांव तुमकां परतून बरी भलायकी दिता. कित्याक सर्वेस्वर देव आमकां परतून बरी भलायकी दिता? आमी जर तर मोगाच्या देवाक मान महिमा आमी दिना, आमचे सकाळीं सांगचे मागणे आमी करिना, देवाच्या हाजरपणांत आमी प्रवेश जायना, हर तरान देवाचे दाव उपादेश आमी मोडटा, आमी पातक केल्यार पाटी येवन एक बरें कुमसार जावन पातक रडोवन जिणी आमी बदलिना, ह्या नास्तीकपणान आमी जियेता, ह्या पातकाच्या काळोखांत अंधकारांत आमी सांबाळटा आसतना मोगाच्या न्हू देवसराच्या सैतानाच्या बुलोवण्याक आमी बली जाता. मात न्ही सरतराची पिडा शिडा कश्ट नश्ट अनवरां समस्यांक आमी बली जाता. पूण परतून आमी देवाक उलो मारतस. सर्वेस्पर देव म्हणटा, तूं म्हाका उलो मार आनी हांव जबाब दितलो. तक्षण सर्वेस्पर देव मोगाच्या न्हू परतून आमच्या जिवितांत प्रवेश जाता. कित्याक आमी ताची भुरगीं, आमकां कितेंच तो सांडून घालिना, तो आमकां सण घालिना, आनी तो आमकां परतून बरी भलायकी दिता आनी आमचें घाय तो बरें करता. आनी आमकां परतून ज्या गोपांत आमकां तो आरावन धरता. देखून तो आमकां म्हणटा, वय तुवें धरलेली वाट हांवें पळयल्या, देखून हांव तुका परतून बरो करतलो आनी तुजे पासो दूख भोगतल्यांक सयत हांव बुजावण दितलो. आयजाया चॅप्टर 57 वर्स 18, इजाया प्रवादीच्या बुकान 57 अध्यायांत 18 बळीर. मोगाच्या न्हू आमी वायट वाट धरलेल्या वेळार, आमी देवातान पयस केल्ल्या वेळार, आमी परिक्षेन फेल जाल्ल्या वेळार, आमचे बिझनेस बरें जायनातल्या वेळार, ह्या आमच्या जिवितांत व्हड आकांत पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार आमी दूख पावचे मात न्ही, आमची मोगाची मनशांय दूख पगतात आनी ती निराश जावन देवाक उलो मारतात. देखून देव मोगाच्या नांव आमकां बुजयता मात न्ही, आमच्या मोगाच्या मनशांत तो बुजयता. वय आमच्या मोगाच्या मनशान तो गूण करता मात न्ही, ताच्या मारिफात आमकां तो बुजयता. तर मोगाच्या नांव भोव पयस सक्रामेंताचेर आज आमी नव्यान दिश्ट घालया. थंयसर समी जेजू आमकांच पळोवन आसा. हें दर्शन आमी घेवया. ताजे मुखामळ म्हाका तुका दिसोन दी. ताजे मुखामळाचो परजळ तुजेर तो घालता आनी तुकाय तो परजळीत आनी महिमे भरीत आनी प्रकाश भरीत करता. असलो अनुभव तूं जोड आनी पवित्र आत्म्याक तूं भर. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक तूं अनुभव कर. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये, आमचेर तूं देवोन ये म्हण लाल आमी मागया. पवित्र आत्मा येतास मोगाच्या न्हू भोव पयस सक्रामेंतां आमी आज जेजूचें दर्शन आमकां जातलें आनी ताचे तान हरी एक आशिर्वाद आनी बेसांव आमी जोडून घेतले. हांव आमच्या कांताराच्या बुकान D30 पेज नंबर 106 106. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ये, आमचे तूं देवोन ये. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर देवोन ये, आमचेर देवोन ये. लाभय आमकां तुजी कृपे देणी, लाभय आमकां तुजी कृपे देणी. पोळादी कर आमची अस्कचिणी,
बोळाधिक आमची अस्कजिणी बोळाधिक झिणी पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तू देवो ये आमचेर तू देवो ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर देवो ये आमचेर देवोन ये जसिंता आणि सिल्विया तुमकां लंग कॅन्सर आसा सर्वेस्पर देव तुमकां गूण करनासा बरें करसा आल्बन तुकाय देव बरें करनासा सुनीता सविता तुमी भयण्यो देव तुमचेर आशिर्वाद घालनासा तुमच्या कुटुंबा जिविताचेर तुमच्या घोवांचेरय आशिर्वाद घालनासा दिव्या रूपा रिजवान देव तुमकां नांवान आपोवन आसा डॅन्सी अलोरा लॉयल अलोशिया लुइजा करीना देव तुमकां नांवान आपोवन आसा हिल्डा देव तुका किडनी स्टोन्स जावन गूण करनासा बरें करनासा रेमी यू आर बीइंग टच्ड and your cancer is being healed you will live the Lord is blessing Remy in a very special way Donnell देव तुजी दुखां पुसून काडनासा पाठीच्या गाण्याची दूख आसा तुका देवान तुका तुजी दया दाखयल्या डिओना देव तुजेर आशिर्वाद घालनासा अशोक देव तुका संपूर्ण तरान नव्यान रचन करनासा सर्गुक्तकान आशिर्वाद घालनासा जे कितें ते होगडायला तूं नव्यान जोड घेतलो सेसेल तूं न्हिदेल्या लागीं आसाय तुज्या खातीर सगळीं मागोन आसात तूं बेगीनच बरी जावन तुज्या पांयांचेर उबें रावन चलतली देवाचें आशिर्वाद बेसांव तुजेर आसा मायकल तूं रडोन आसाय कित्याक तुज्या बायलेतान तूं मेकळो जालाय देखून रडोन आसाय देव तुका आनी तुज्या पत्नीक एक करूंक आशेता तुजें जिवीत नव्यान रचन करूंक आशेता सर तरेच्या बांदपासूनले देव तुका सुटका दिवंक आशेता देवाक उलो मार काळज जाता देवाक उलो मार विन्सी विन्सेंट देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा तुजेर आनी तुज्या भावाचेर लॅन्सी you are being blessed right now yes come back to the Lord with all your heart and the Lord will bless you कुटुंबाची येवका मी माया मोगा कुटुंबाची येवका मी माया मोगा लालेन मागताव लाभय तुझी कृपा लालेन मागताव लाभय तुझी कृपा लाभय तुझी कृपा पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये देवी कुलोरेत्र मंदिरांत रेतर करूंक येवच्या समेस्तांचेर ह्या हप्त्यांत 12 तारखेतावन 15 तारखे पर्यंत विशेष आमाल्यांची रेतर आसा चड आनी चड लोकांनी येवन आमाल्यां खातीर मागोवन तांकां सुटका लाभच्या खातीर आनी आमाल्यांनी विविध मादक द्रव्यांक वायट सवयांक वळख जाल्ल्यान हांगासर येता आसतना समियान जेजू तांकां सुटपा लाभय खंयचो अशुद्ध आत्मा खंयचो देवसार खंयची खोटो स्पिरीट या कसलो शिराप आमच्या जिवितांत कसली जादू मंत्रा माट मंत्रा खोटेपणाची दुश्ट सगत आमकां दोस्ता आनी ताका आमी बली जाल्या त्या सर्वांतले तूं आमकां निवार समिया तुका आमी उलो मारूंक फाटी सरल्या तर आज आमी तुका नव्यान उलो मारता समियान जेजू तूं आमचो एकलोच सोडवणदार तुज्या शिवाय दुसरो सोडवणदार ना तुज्या थंय मात्र आमकां वायटाच्या खोटेपणाच्या दुश्टशक्तीचेर संपूर्ण तरान आमकां जैत आसा समियान जेजू आशिर्वाद घाल दैवी कलोरेत्र मंदिरा तर्फेन गोंयांत सेरावल्यांत आवर लेडी ऑफ पिलार ह्या फिरगजीन विशेष सुटकेची आशिर्वादांची बेसांवाची रेतर आसा चड आनी चड लोकांनी येवन थंयसर ताचो फायदो जोडच्याक चड आनी चड लोकां पवित्र आत्म्याचो अभिशेक मेळच्या खातीर समियान जेजू आमी मागता ब्लेस दीस पॅरीश आवर लेडी ऑफ पिलार सेरावली नियर मारगांव इन गोवा ब्लेस दीस पॅरीश एंड bless every parishioner and people coming there for the retreat. Lord Jesus, bless them abundantly.
तशेंच समिया जेजू आशीर्वाद घाल आमची विशेष कॅरिझमॅटीक रेतेर हांगासर जावची आसा 19 तारखेतान 22 तारखे पर्यंत विशेष सुटकेची रेतेर कॅरिझमाची विशेष रेतेर 19th March to 22nd. ताजे उपरांत ब्रदर क्रिस्टोफरा तर्फेन इंग्लिशान रेतेर आसा. देर इज स्पेशल इंग्लिश रिट्रीट बाय ब्रदर क्रिस्टोफर and team from Bangalore 26th March till 28th. Lord Jesus, bless this retreat. Bless all our retreats, and we have a special retreat in April soon after the Easter. पास्का बेस जाताच 5 तारखेतावन थंयसर 9 तारखे पर्यंत पास्काची विशेष रेतेर आसा. आनी ह्या दिसांनी जायते जाग्यार रेतेरी आसा ते सगळे रेतेरी बऱ्या तरान जावन समिया आशीर्वाद घाल आनी बेसांव घाल. वावरू दैवी शेतान निस्वार्थ मोना वावरून दैवी शेतान निस्वार्थ मोनान तेलाय आमकां आज जेजूच्या मोगान तेलाय आमकां जेजूच्या मोगान तेलाय ताच्या मोगान. पवित्र आत्म्या कुरपे सागोरा आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये. पवित्र आत्म्या कुरपे सागोरा आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये. समिया जेजू जो कोण आज जनान दिवसाचे सून आसा तांचेर विशेष तुजें आशिर्वादां बेसांव घाल. बरी भलायकी तांकां दी. सुडका सोडवण दी. तांच्या जिवितांत तांकां जैत आनी यशस्वी आनी सर समृद्धी फावो कर. बर्थडे ऑफ मॉरिस फर्नांडीस. 23rd birthday of Rahul Jerome Phillips Savantwadi. Cherilan Sergio Vaz Kolwa Margaon Goa. Sonia Dilima Kalmadi. Inda Madalena Bogor Indonesia. Flavie DeMello. Jocelyn Mary Rodriguez celebrates her 60th birthday. रोशनी नाजरेत बांदूर. फिगो कार्डोजो. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. संतोष सिक्वेरा कंकनाडी फॉर कंप्लीटिंग 47 years as a St. Vincent de Paul member, SVP member, कंकनाडी. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत दैवी रितमंताच्या आराधन आनी मिसाचें बलिदान सद्दां घरांत दवन पळयल्या उपरांत घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत मागलेले जायते उपकार मेळ्ळेल्या पासत घर जाग्याचे समस्या आसले ते जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत जाग्याची घड बाउंड्री घालची आसली आनी तशेंच 9/11 प्लॉटिंग करचें सगळें वेळार जावन जागो विकून गेल्ल्या पासत आनी नवें फ्लॅट तांचें म्हणलें आशिल्लें तसलें घर देवान वेळार फावो केल्ल्या पासत उण्या आमालार आनी एकल्याचें घर विकून वचूंक आसलें तें वेळार विकून गेल्ल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन फावो जाल्ल्या पासत अजाप आनी विजमितांनी परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत आनी परमनंट PR मेळ्ळेल्या पासत आनी सिटीजनशीप सयत फरकावन मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. IATS आनी OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत काम नासतना सभार म्हयने USN कश्टल्या उपरांत दैवीक रित मंदिरांत थंयसर विनवणी घालूंक विनवणी धाडून दिल्या उपरांत थंयसर बरें काम मेळ्ळेल्या पासत चिंतल्याचें की चड बरें काम आनी चड सांबाळाचें काम मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. गोवा बैला मदें असलो मनस्ताप पयस धरल्या पासत परपून तांचे मदें राज्य संधान जाल्ल्या पासत जायते रीण आसले रीण फारीक करूंक देवान फावो केल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत भुरग्याची पिडा गोण केल्ल्या पासत वांजेलर केल्या उपरांत दैवीक मंदिरांत भुरग्याची पिडा गोण जावन परिक्षा बरयता आसतना हात पांय कामतले घामेतले आतां भुरगो बरो जाल्ल्या पासत भुरग्यांची मोबायल फोनाची ती वायट संवय लेखावर थंय सिरियलां पळोवची आनी पोखरीपणां तावन देवान ताका नीव रावन ह्या दिसांनी परिक्षेक बरें करून शिकून परिक्षा बऱ्या तरान बरयल्ल्या पासत भुरग्यांनी 10वी बोर्ड एग्जाम तशेंच PUCची बोर्ड एग्जाम बरयल्ल्या पासत आनी सेमिस्टर एग्जामान पास जाल्ल्या पासत चिंतल्याचे की चड बरें मार्क्स मेळ्ळेल्या पासत खातीची एलर्जी आसली नपय जाल्ल्या पासत
ॲसिडिटी गॅस्ट्रायटीस पिडा गुण जाल्ल्या पासून सर्जरी बरी जाल्ल्या पासून विशेषान गॉल ब्लॅडर स्टोन काडचें आनी तशेंच गर्भाची सर्जरी आसली दंपरा गाडीची सर्जरी आसली बरी जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया जेजू आणि उलट तुका सुमया जेजू आता आमी विविध त्या सांबासत भक्तीपणान मागया मागोवंक उलो दिला फास्ट रिकवरी ऑफ हेमिल व्हॅलेंटाईन वाज बिरोंडा कांकावली सिंधुदुर्ग for the good result of third semester of Johan de Silva to wash away all curses from late Rujay Maniekar and family Godge Kudal to get a good job for Deepak Rahul Joy personal intentions of Julie Joseph de Silva Savantwadi for all the students appearing for exams by Dominic de Souza for safe return of Ethan Gomes Goa and intentions of Blossom was success in court case Sylvester de Souza Mangalore to answer well and get good marks in PUC exams Viola Pereira Bajpe परीक्षेन बरे मार्क्स मेळचे बसत भुरग्यां परीक्षा बरोवंक बरी भलायकी आनी मतीचो उसवाड आनी उगडासाची सकत मेळोवंक बरेंकन परीक्षा बरोवंक आनी बऱ्या विद्या संस्थांत येवचे वर्सा प्रवेश मेळोवंक चिंतला तसलें शिकाप मुंदरसून बरी भलायकी मेळोवंक सर्जरी बऱ्या तरान जावंक जाग्याचे समस्या इत्यार जावंक जागो विकून वचोंक आनी बरें घर फ्लॅट बऱ्या मालाक मेळोवंक आनी बरें काम मेळोवंक कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळोवंक परमनंट जावंक काम PR मेळोवंक सिटीजनशीप मेळोवंक आनी भुरग्यांचे देणे लाभोवंक बरी सैरीक लाभोवंक काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावंक उलो दिला आयक आमचें प्रार्थन येसम्या आमचे प्रार्थने सुमया आता आमी मरण पावल्या समेत आमच्या मालगड्यांच्या आत्म्याच्या सलवासां पासत मागया फॉर द डिपार्टेड सोल ऑफ लॅन्सी फेर्नांडीस सेबॅस्टियन तेरेजा कुटिनो जोसेफ सेलिन फेर्नांडीस फ्रॉम Maria Fernandez and Kutum. For the departed soul of Lancy Fernandez, Sebastian Teresa Coutina, Joseph Celine Fernandez and देवाधीन लिल्ली पिंटो गरजेवंत आत्म्याचो उडास करतात आनी तशेंच देवाधीन विल्मा डिसोजा पलकतल्या आत्म्याचो उडास करता प्रेसिल्ला पीटर देवाधीन नातालियन तावरो अँड लॉरेन्स तावरो कुलशेकर अँट वॅनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट Berjohi Joseph Ketinjian Kuwait, Cecilia Tauro Bajpe, 10th death anniversary of Mark Everest de Souza Permude, loving remembrance of Aida de Souza and her first death anniversary. Devadin Natalia Roach, Philip Dias Mulund Mumbai, first death anniversary of Gracie Olivera. Pulgatlia Sir Atmya Saudas Kata Shanti Norona and Kutomo Mangalore, Devadin Xavier Lobo, Efrogin Di Costa, Philomin Nazareth Bainduru, Gregory de Souza, Roslyn Rodriguez and Matilda Rodriguez. Sasna Savishev Ditanga Yesamia Nirandar Prakasanjar Fangodi Samadhanente Vishev Geundi Amen. Sarlila Sames Bhavartanच्या आत्मे देवाचे काकोतीन समाधानेंते विषय घेऊन दी आमेन. बापू सकरांतल्या जेसूचे आशीर्वाद आमी जडया सर्वेस्पर देवा या आराधनान मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवच्या समेस तांचे वयर रावन तांचेर आशीर्वाद घाल तांच्या मुखल्यान रावन तांकां वाडतकी तांच्या फाटल्यान रावन तांची जतन घे तांच्या भोंवतणी रावन तांचें संरक्षण कर तुजे आशिर्वादां तांचेर वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत तांच्या शेता बाटांनी तांच्या शिकपांत तांच्या हर एका येवजणेंत तांच्या व्यापार वहिवाटांत आनी तांच्या जिविताच्या हर एका कार्यक्रमांनी तूं ताका फावो कर आमेन. गीत नंबर 70 आणि 100 गीत नंबर A76 काकुतीच्या बापा दयादक पोविजीनी जीव कुरपालाप बलिदान हे बेटो जिनी बदलू फाव कर आमकां तूं तुज्या भुरग्यां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तशेंच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो.
आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताती अधिक मोगाच्यानो आज जर तर तुम्ही सर्वेस्पराचो ताळो आयकतात तुमची काळजां धारून करी नाकात हो संदेश सर्वेस्पर देव आमकां दिता. देव आमचो बाप व्हडा मोगान आमचे लागीं तो बरो एकवटाचो संबंद दवरूंक आशेता. जर तर आमची काळजां धारून केली आनी ताचे लागीं संबंद दवरूंक आमी तिरस्कार केल्यार ताका वर्त्या तरान दुखता. देखून एक घडी भर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया, आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. आमी सर्वेस्पर देवाचो ताळो व्हडा मोगान आयकून ताका आमी जबाब दिवया आनी ताच्या एकवटान जियोंक आमी फुडें सरया. सर्वेस्परा देवा, तूं निरंतरी आमच्या काळजा दाराचेर बडोवन आमकां तुजे थंय संबंद दवरूंक आपयताय. पूण तो तुजो ताळो आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत, आमची काळजां धरून केल्ल्या पासत बगसाणें मागता हांव. समिया काकूदकर, सर्गींच्या बापा तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांतल्यान धाडलोय आनी ताणें आमची सोडवण केली. खुर्सार ताच्या जिवाचें बलिदान ताणें दिलें. तरी आमी तुजेशी पातक रडोवन सगळ्या काळजान फाटी येवंक आमी इन्कार केला. आमी बगसाणें मागता हांव. क्रिस्ता काकूदकर, बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें मेल्ल्यान तो पुनर्जिवांत कर. आमकांय पुनर्जिवांतपणाच्या जिविताक आनी सासणाच्या जिविताक निरंतरी तूं आपोवणें दिताय. हें सासणीक जिवीत आमी स्विकार करनातल्या पासत संवसारांत काळोखांत अंधकारांत संवसाराच्या वस्तूंक आमी लबदल्ल्या पासत आमी बगसाणें मागता हांव. समिया काकूदकर, सरपोदेदार देव बाप आमची काकूद करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो प्रार्थुया. भोव वर्त्या आनी महिमेवंत देवा, तुजे मुखार खालती जावन आमी हें प्रार्थना करता. आमच्या सोडवणीची परब लागीं पावत येता तर पास्काचो घोट व्हड्या भक्तीन आनी सुफाळेन संभ्रमूंक आमची काळजां दयार कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली, म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तुका फरमायतां ते वाटेन चला आनी तुमकां सूख लाभतलें. पूण तांणी पाळो दिवंक ना, तांणी कान दिवंक ना. आपल्या कोट्या काळजाचे दारुणायेन तीं चल्लीं आनी आपलें तोंड म्हाका दाखोवचे बदला आपली पाट म्हाका दाखयली. तुमचे पुर्वज इजिप्तांतले भायर सरले त्या दिसा तावन आज पर्यंत दिसान दीस पुरो जाले म्हणून आसता हांवें तुमचेची सगळ्या म्हज्या सेवका प्रवाद्यांक धाडलें. तरी तांणी म्हजें आयकोंक ना, म्हज्या उतराक तांणी कान दिवंक ना. तीं दारून रावलीं आनी आपल्या पुर्वजां प्रास फाश्ट जालीं. देखून तुवें ही सगळीं उतरां तांकां सांगूंक जाय, पूण तुका ती चीत दिवची नात. तांकां तूं उलो मारशी जाल्यार ती जाप दिवची नात. देखून तांकां सांग, ही परजा सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या उतराक चीत दिना वा शिक्षीत जावंक इन्कार करता, विश्वासपण नपयस जालां. हे उतर तांच्या तोंडांतलें सरून गेलां. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करी नाकात. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करी नाकात. येया संतोषान सर्वेस्पराक उल्हासया. आमच्या तारणाचे कडप जावन असल्याक वाखाणया. अर्गा स्तुती करूंक ताचे समोर येवया. गितां गायनांनी ताची कीर्त गावया. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करी नाकात. येया सर पडोवन ताका आराधन करया. आमकां रचलेल्या देवा हुजीर दिम्यांनी पडया. तो आमचो देव, आमी ताच्या सोरोवाच्यो शेळयो. तो पोस करून सांबाळता तो हेंड. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करी नाकात. आज ताचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार आरण्यांत केल्ले बरी तुमची काळजां दारूण करी नाकात. थंय मेरीबांत आनी मासांत तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महात कार्यां देखल्ल्यांनी म्हाका परकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करी नाकात. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया.
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. आतां तर म्हणटा सर्वेस्पोर सगळ्या काळजान म्हजेशी पाटी येया, कित्याक हांव सगळोच बळो आनी काकुळदार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. एक पावटी जेजू एक मोनो देवसार सोडयतलो. देवसार भायर वेतच मोनो आसलो तो उलयलो. तवळ लोक विस्मीत जालो. पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले, देवसाराच्या मुखी बेएल्झेबूलाच्या शातीन तो देवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परिक्षा पळोवच्या खातीर ताणें सर्गीन तावन एक खुणा दाखय जय म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगी लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्लें खंयचेंय राज्य विभाड जायनासतना रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्लें घराणें देसवाड जायनासतना उराना. तेच परी सैतानाचेच पक्षाचे एकामेका उपराट जाल्यार ताचें राज्य उरचें कशें. हांव बेएल्झेबूलाच्या शातेन देवसार धांवडयता जाल्यार तुमचे शीस कोणाच्या पदवेन धांवडयतात. अशें ताणेंच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेल्या बरी जालें. पूण देवाच्या पदवेन हांव देवसार धांवडयता जाल्यार दुबावावीण देवाचें राज्य तुमचे थंय येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपलीं हातेरां घेवन आपलें घरदार राखीत जाल्यार ताचें सगळें आस्तबदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्या की बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचून ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर हातेरान तो व्होडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगता ना तो म्हजे विरोधूच सई. जो कोण म्हजे सांगता पुंजयना तो निजायकी शिंपडायता. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. एक फावटी एका क्लासरुमांत एका टिचरीन भुरग्यांक सांगचें हांवें आयकलें, उलया उलया जबाब दिया तोंड उक्तें करा. पूण भुरगीं उलोवनात, तोंड उक्तें करुना. त्या टिचरीक त्या गुरूक शिक्षकीक भोव दुखलें, भोव बेजार जालें. तर मोगाचें न्हू, कोणी जर तर उलोवचें आसल्या वेळार उलयना जाल्यार कितलें दुखता, बेजार जाता. मोगाचें न्हू, मोगाच्या मनशान मोग दाखोवनची उतरां सांगना जाल्यार कितलें आमकां दुखता. जर तर ल्हानशें भुरगें वाडटा आसतना वेळार तें मम्मी डॅडी म्हूण सांगना जाल्यार कितलें दुखता. तशेंच मोगाचें न्हू, देवाकी दुखता, बेजार जाता. जर तर आमी तोंड उक्तें करून देवान केल्लें बरेंपण आमी सांगून देवाक अर्गां दिना जाल्यार, देवाचो उपकार बावडिना जाल्यार, देवाची स्तुती करिना जाल्यार, देवाचें आराधन करिना जाल्यार, देवाचें उतर मोगाचें आमच्या तोंडान आमी उसारिना जाल्यार, आमची मागणी आमी सांगना जाल्यार देवाक कितलें दुखता मोगाचें. वय देखून अशें आमी तोंड उक्तें करिनातल्या बरी खंयची एक सकस जावन आसा तो देवसार. तसल्या देवसाराक आमीच धांवडोवची गरज आसा. आनी देवा लागीं आयिल्ल्या वेळार देव आमच्या थंय आसल्या देवसारांक धांवडयता. अशें मोगाचें न्हू, आमी तोंड उक्तें करन आमच्या मोगाच्या मनशांचो आमी मोग करया. तोंड उक्तें करन आमचें शिकप मोगाचें न्हू, आमी आमची जाणवाय गिन्यान आमी परगट करया. तोंड उक्तें करन देवाक अर्गां होगळाप दिवन ताची स्तुती करन मोगाचें न्हू देवाक महिमा दिवया. आज जर तर देवाचो ताळो तूं आयकताय, तुजें काळीज धारून करिनाका. गीत नंबर C13, C13. Thön आमचे वपसितां बापा, मोन आमचे अर्पितां तुका. धन आमचे भेटयतां तुका. कान घे बापा. क्रिस्ताच्या रक्ताचो तेंभो जालो गो तुज्या मोगाचो. तो sacrificas भेटोसो. कान घे बापा. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या स्वर्गार जावन त्या समासवें
आमच्या जिविताच्या समर्पणास हांवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या एक्या पवित्र सभेच्या दाबा सर्वेस्पोर म्हणून घे. कणवळ्या बापा तुज्या भुरग्यांची काळजां सगळ्या खोट्यापणांतली नितळ कर आनी तुज्या भुरग्यांचें जिवीत तुका मानवा सारकें पवित्र जावं दी. हे आमी मागता आमच्या समिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळ्यांचो आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतूय पारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वेश आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपवास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. अशें आमचे पातकी सैम दामून दवरून आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरता. आमकां सुणें करून गरजेवंताक आधार दिता. हे बरी आमच्या सोडवणेच्या परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेची स्तुती आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा बावडतासो घोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडा आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगिवन बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या जागी वर्गा बराबर आमकां तुज्या भुरग्यांक पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत थीर दवर. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुजैतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुझे फेर्नांडमेट्स ह्या स्विडीच्या त्या माडतीर सांता भक्तां सांगाता. शासनाच्या सुखांत ही आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयलें तें प्रार्थन आमी व्हडा भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो घरास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां दाळ्ळेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय त्याला जोडकी पदवी आणि महिमा तुझी सस्तांच्या सस्तांक समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे असो माय मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां समाधान तुमकां पीस बी देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी तुम्ही तुमचे म्हाका फावना उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं आमेन काळीज मुझे बला वोडा संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या दिता अर्गा तुका भक्ती नानी माना क्रिस्ताराया धीमाका तू समाधान दैविक तुझो सांगा दिलाय म्हाका मोगाक सोम्या तुझ्या अर्गा तुका गोळ्या मोगाच्या अर्गा तुका मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय काळजांत भोव पयस सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय म्हजे थंय आसो मोनो देंवसार तूं धांवडय हांवें मोगान उलोवंक हेरांक धैर्य दिवंक हेरांक बुजावण दिवंक आनी साक्ष दिवंक म्हाका कृपा दी अर्गां जेजू प्रार्थया प्रतिवन बापा दैवीक जिवीत दिता त्या जेवणांत तुवें आमकां पोसलाय तर ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या कृपेन चड आनी चड पवित्र जावंक आनी तुजे थंय अगान एकवटान जियोंक फावो कर क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार चल हांव सर्वेस्परा म्हज्या परवशा कित्याक तूं बोका करता नितळ जावं गावला लेता तुज्या मैपास आतां कर म्हाका नितळ पारोत कर म्हाका सांबाळता अनवरांत आसतना भारता पडलेल्या वेळार उठयता परबोसो म्हजो घट करता मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां भगवान पुरुषाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.